देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तान. आयचे शुभ अर्थ जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जेजू सिनोगॉगाक वचून शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकोवणेक लोक विस्मीत जालो. कित्याक अधिकार नासलेल्या मनशां बरी तो तांकां शिकयतलो, सासऱ्यां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनोगॉगान देंवसार लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली, नजरात जेजू तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हूण हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जन. पूण जेजून ताका बेश्टोन म्हळें, तोंड दाम आनी ह्या मनशा थावन भायर सर. तोवर तो देंवसार ताका पिसोडून व्हडल्या ताळ्यान किळांक मारीस त्या मनशा थावन भायर सरलो. सोमेश विजमीत जाले की ते एका मेका लागीं अशें विचारले लागले, ही एक नवीच शिकोवन अधिकारान भरलेली. देंवसाराक पर्यंत तो परमयता आनी ते ताचे परमान मानतात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पळय आज आयची जेजू क्रिस्ताची शिकोवन आनी थंय आसता लोकांक थंय आसली बदलावान आनी देंवसार सोमेत हाका काल जावचें आमी पळयता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, असली खरी शिकोवणी आनी अधिकार नासलेल्या शिकोवणेची आमकां मस्त गरज आसा. खरी शिकोवन आनी अधिकारान भरलेली शिकोवन एका मनशाचेर प्रभाव घालता, ताच्या जिविताचेर प्रभाव घालता आनी ताचें जिवीत बदलूंक कारण जाता. असली खरी शिकोवन अधिकारान भरलेली शिकोवन आमकां देवाची खरी वळख दिता. आनी मोगाच्यानो, देवाची खरी वळख आमकां जाल्यार आमकां पाताक कांठाळूंक जाता. देव बिरात आमचे थंय येता, पवित्रपणाचें जिवीत आमकां जियोंक जाता. आत्मीक कुर्डेपण आमचें पयस जाता. आत्मीक कुर्डेपण आमचें पयस जाल्यार देवाच्यो वाटो आमकां समजतात. देवाच्यो वाटो आमकां समजतात आनी खंडीत जावन आमकां सोम्या खातीर आमकां जियोंक जाता. तितलें मात्र न्हय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, असली शिकोवन आनी अधिकारान भरलेली शिकोवन ह्या संवसाराच्या खंयच्याय युनिव्हर्सिटींत गेल्यारय ही आमकां मेळना. भागार तूं नीज जावन सोम्याक देवाक जाणा जावंक आशेताय जाल्यार आनी ताचे खातीर जियोंक तूं आशेताय जाल्यार देव तुका ती दिता. देवाच्या उतरां मुखार तूं बसतना, देवाच्या उतरां तूं चड आनी चड नियाळ करतना आनी तुज्या काळजांत सोम्या खातीर हांवें जियेत जाय, सोम्याच्यो वाटो म्हाका कळा जाय म्हणून तूं ल्हान भुरग्यां बरी तूं जाताना, तुज्या काळीज ल्हान भुरग्यां बरी जाताना आनी तूं दुबळो जाताना, दुबळो म्हळ्यार संवसारीक रितीन दुबळो न्ही, सोम्याच्या लेखार दुबळो जाताना ही शिकोवन, ही जानवायेन देव तुका भरता, ह्या अधिकारान देव तुका भरता. आनी खरी शिकोवन मनशांच्या आनी संवसाराच्या जानवाया भायर जावन आसा. तांकां गरज जायना, ह्या संवसाराच्या लोकांक गरज जायना ही शिकोवन. आज जेजू कितें करता जायत्या जाणांक एक विजमीत जावन पावता. असली खरी शिकोवणेक शिकोवणदार आमकां जायचे. आज असले खरे शिकोवणदार खंय आमकां पळोवंक मेळना. आमी पळयत सगळ्या लोकांचें जिवीत. एकल्याकी जेजू खातीर जियेत जाय म्हणली आशा येना. सोम्या खातीर जियेत जाय म्हणली आशा येना. हाका कारण कितें म्हळ्यार खरे शिकोवणदार नात. पूण संवसारीक रितीन जायते खरे शिकोवणदार आसात. संवसारीक रितीन देखून आज आमकां संवसारान सेटल जायचे, आणकी चड पयशे करीचे, आमी ग्रेस्त जायचे, आमी बऱ्या कंपनींत काम करीचें म्हणली आशा आमकां येता. कित्याक म्हळ्यार पुरो शिकोवणदार संवसारीक रितीन जाल्यार. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी मागी जाय ह्या पासून. तुमी आमकां पवित्र आत्म्यान भरलेले, देवाच्या जानवायेन भरलेले आमकां शिकोवणदार जायचे. जर तर असले शिकोवणदार आमकां मेळना जाल्यार सगळे लोकूच नाश जावन वेता. सासणाचें जिवीत वगडायता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. देखून आमी खऱ्या काळजान आमी मागया, तुमी आमकां जाय जे असले शिकोवणदार. आमेन.